वाखाणूया महिमा त्याची आम्ही गाजूया गाऊया नवे गीत सोया दिव्या कालितल्या नाव त्याची वाखाणूया मोका सो प्रसर्या सुवार्ते साक्षी जाऊया गाऊया नवे गीत सोया दिव्या कालितल्या नाव त्याची वाखाणूया मोका सो प्रसर्या सुवार्ते साक्षी जाऊया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमच्या सोबे आसो क्रिस्त ते बोमगाच्या भावा आणि बहिणी आज वरतो दीस आज आम्ही भाग्यवान पेद्रू आणि पावलो धर्मदूतांचे फेस्त आचरित आहोत पवित्र सभेचे महान खांबे जावन आसात सांत पेद्रू आणि पावल सांत पेद्रूक जेजून खडप म्हणले आणि ह्या खडपाचेर म्हजी इगर्ज हांव बांदतलो पवित्र सभा हांव बांदतलो तशें पेद्रूक आमी सांगयेत तो जावन आसा इगर्जेचे बुन्याद इगर्जेचे पंचांगच म्हणयेत आणि पाऊल जावन आसा जेंटेलांचो तो मिशनरी सबार गांवांक वचून सबार पत्रां बरोवन ताणें हजारो लोकांक जेंटेलांक ताणें कन्वर्टर केल्लें आनी अशें जेजूची वळख ताच्या उतरां मरिफात आनी तशेंच ताच्या पत्रां मरिफात ताणें लोकांक कळयल्ली आनी अशें सबार लोकांक नव्या वाटेक नव्या दिशेक तांच्या जिवनाच्या परिवर्तनाक तो कारण जाल्लो अशें पवित्र सभा बांदच्यांत तो ताणें तसो बळादीक हात आसुल्लो अशें ह्या दोन धर्मदूतांची महापरब आमी आचरसितना तांच्या मुखांतर आमी मागया पवित्र सभेतय तांकां आसुल्लो मोग तशेंच मिशनरी वावरांतय तांकां आसली उर्बा तुजी आनी म्हजे थंय आसूं दी आनी आमी तांचे बरीस देवाची शुभ वर्तमान गाजोवंक सदांच आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत प्रयत्न करया तशेंच आज आमच्या बीस साहेबा खातीर आमी मागया पिटर पॉल ताच्या पात्रोनाचो परब जावन आसा आज देखून ताच्या गरजां खातीर त्या सवां खातीर आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक तरान मागया आतां आमी केल्लीं पदकां उसान सांगून देवा लागचे आनी एकामेक लागचे बोगसाने मागून सुमीस्त आमी सांगाता म्हणया हांव पालकी देवाक आनी तुमकां भाऊ भयणो तुजो गुन्यांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडाव सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो गोड अपराध ह्या पासून बरें सदां संकार मरे सगळ्या जिवितां आनी बुद्धान तुमकां भाऊ भयणो तुजे खातीर आमच्या सरिस्परा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पदकां बोगसून आमकां सस्ताच्या जिविता पावो Sumia kakut Sumia kakut Krista kakut Krista kakut Sumia kakut Sumia kakut
देवा महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्पुरा देवा सर्गीचाराया सर्वद्वेता देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या वैभवापासून आम्ही तुका वाकरता सौम्य जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सौम्य देवा देवाची शिये तू संसाराची पाप काढ आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या घोसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा भगवान पेद्रू आणि पाऊल तुझ्या धर्मदूतांची दबाजी परब संभ्रमून आम्ही आसून तो सान एकठांय जाल्या ताच्या मनियारपणा वरवीं पवित्र सभेक सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फावो केलें तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वान पाळूंक तूं समका घटाय दी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सव्यानी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता नाजवर चलयता सस्ताच्या ससना आमेन धमदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वाचप त्या वेळार ते हेरोद रायान पवित्र सभेच्या थोड्या संध्यांक दोगदूंक सुरू केलें जुआंवच्या भावाचे जाकोबाचे शिस ताणें कापयले ही करणी जुदेवाक मानवाली तें पळोवन पेद्रुकी धरूंक ते फुडें सरलो हे बेकामीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें पेद्रूक ताणें धਰਨ बंदेंत घालो आनी ताचो पारो करूंक सोग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हूण हेरोदीन आलोचन केल्ली पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासोत पवित्र सभेचे मागणे कळनासतना देवा हुजीर सडत आसले हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू 2 पाऱ्यागारा मदें न्हिदोन आसलो 2 संकलींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दरवट्या सरशी पारे राखोन करनासले अशें आसता एकचपणे ताचे बगलेक सर्वेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलोलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापोडलें आनी ताका जागोवंक म्हळें वूट बेगीन वूट तितल्यार ताच्या हातांच्यो सांकली निकळोन पडल्यो तोवळ त्या दुतान म्हळें तुजो कमर बांद आनी तुज्यो वाणो घाल पेद्रून तशेंच केलें उपरांत
त्या दुतान परतान म्हळें, तुजो शेलो पांगोर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हूण तो नेणा आसलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हूण ताणें चिंतलें. अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दारवट्या सरशी ते पावले. तो दारवटो आपापीच तांकां उक्तें जालो. ते भायर गेले आनी एका गल्ल्यांतल्यान ते उतरलेस तो देवदूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैरनार आयलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाणा. देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जै म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाचें उतर हें. देवाची सगळ्या हणवारा कांतांतलो सर्वे स्पोरान म्हाका निवालो. सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. सर्वे स्पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची अर्गां स्तुती कळनासतना म्हज्या वंटाचेर आसतेली. सर्वे स्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक व्हड वीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. मुझे सवे मेळून सरस्पराची गीत गाजया. एका थाळ्यान आमी सकर्ताचे नांव वंदिया. सर्वेस्पराक हांव मेळूंक गेलो. तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्टान वारांतलो ताणें म्हाका निवालो. सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. ताचे दोळे राव रावता ते संतोष बरी जाता. तांची मोका मळा लजेनके दीस भावाना. कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरीसपरान ताका साप दिली. आनी सगळ्या आनवारा आकांतांतलो ताका निवालो. सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. ताच्या भोगतांबवारी वेडो घाल. सरस्परसो दूत तांकां राखता सांबाळटा. साकून पळया सरस्पर कितलो स्वादिको. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस खरो स्वागी. सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. सगळ्यान वारा आकांतांतलो सर्वे स्फुरान म्हाका निवालो. सांव पावलो तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचा. प्रितीच्या हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांव वेसो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांवें बरें झुजलां. शेवट पर्यान म्हजी दाव हांव धांवला.
म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. आतां नितीवंतपणाचो कुरो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुंचुबदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाणे दिसा म्हाका दितलो. म्हाका मात्र न्ही, ताच्या येण्याक अतिरेगन आसलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो. सोमी म्हज्या बगलेन सिरावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें म्हजे मरिफात सुवार्थ संपूर्ण तरान परगट जाली. अशें सिंहाच्या घासांतलो हांव बचाव जालो. सर वायटांतलो आनिकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गींच्या राजान शाबीतवन पायतलो. ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं. आमेन. देवाचे उतार हे. देवाचे उडकार. हालेलुया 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 हालेलुया. पिद्रुवा कडप तूं आनी ह्या कडपाचे म्हजी धनसभा हांव बांदतलो आनी पातळाचे दरवटे तिचे जैत व्हरूंक शकचे ना. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू सेजारिया फिलिपी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसा लागीं विचारलें, मनशापुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात? तांणी जाप दिली, थोडे तो स्नानदाता जुआंव म्हणटात, हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात. तो वळू जेजून तांकां विचारी, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तो वळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, भागी तूं सिमांव योनाच्या पुता, कित्याक हें तुका उगडापें केलें कोणी मनशांनी न्ही, बागार सर्गीच्या म्हज्या बापान. हांव तुका सांगता, तूं पेद्रू म्हणचें कडप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें तूं संवसारीत आडवरतलोय तें सर्गी आडवरलेलें जातलें आनी जें कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जेजू बळकथई मोमोगाच्या भावा आणि भयणी, थोड्या काळा आदीं एका गांवांत दोग जण बोबाव आशिल्ले आनी हे सगळ्यांनी वचून तांचे व्याप्त जावन आशिल्ली सोरची आनी त्या गांवांत मस्तू बोकरे सोलोवचे गोवळी आशिल्ले आनी एकपुटी हे दुसऱ्याच्या हिणांतले बोकरे सोरतना ते शिरकोण पडले. तांकां गांवच्यांनी धरलें आनी तांच्या कापलार ST शीप थीफ म्हणून कांतयलें. ST
त्या उपरांत हांकां सक्कडी शीप तीप म्हणून सगळ्यांनी आपोवंक सुरू केलें. एकलो तांचे मदले एकलो भाव ही नाली साई सोसूंक तांकां नासतना तो धांवलो दुसऱ्या गांवाक धांवलो आनी थंय हें ताजे कपालार आसलें एसटी पळोवन सबार लोकांनी विचारलें. थंय ताका नाली साई बोगली ताचें खंडन केलें. उपरांत जीवघात करून तो मेलो. उपरांतलो भाव आनीकलो भाव त्याच गांवांतच रावलो. हांव कशेंय बोकडे सोरुल्लो शीप तीफ जाल्यार म्हज्या नृत्या मुखांतर हांवें कन्वर्टर जायचे बरो जायचे. म्हज्या नृत्या मुखांतर हांवें एक बरो मनीस म्हणून लोकांक दाखय जाय म्हणून ताणें निर्धार घेतलो आनी त्या दिसतावन ताणें बरें काम करूंक सुरू केलें. बरो मनीस जालो. वर्सां पाशार जालीं आनी थोड्या वर्सां उपरांत एकलो भायल्या गांवचो त्या गांवाक आयलो आनी हाका पळोवन हाच्या कपालार आसलें एसटी पळोवन थंय आसलेल्या एका जाणट्या लागीं आबा लागीं ताणें विचारलें ताच्या कपालार एसटी आसा कितें तें. ते दळा तो जाणटो तितलें चिंतून म्हणालो आदी कितें घडलां तें हांव नेना पूण हें एसटी म्हळ्यार सेंट म्हूण अर्थ सांत म्हूण अर्थ देखून तो एक सांत जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार तसलें जिवन सांतीपणाचें जिवन तो जियेता. मोगाच्यान एक सोर जावन आसुल्लो एक सांत जालो. आज आमी सांत पेद्रू आनी पावलाची परब आचारीत आहोत. पेद्रू आनी पावलाचें जिवन हेंच म्हणून आमी म्हणयेत. ते पयले पातकीपणार आशिल्ले. पेद्रूच्या जिवनांत आमी पळयल्यार तो ऑर्डिनरी मासली पाकपी जावन आसुल्लो इतलें मात्र न्हय. जेजूच्या मरणाच्या पयलें जेजू बंदिवान करता आसतना 3 फावटी ताणें सोमयाक नेगार केल्लें. ह्या मनशाक हांव नेनांच म्हणून तो आपणाकच शिराप घालूंक लागलो. पूण जेजूच्या जिवनपणांत उपरांत ताचें सगळें कन्वर्टरपण जालें. जेजू ताका जिवनपणा उपरांत दिश्टीक पडोवन विचारता पेद्रू सिमांवच्या पुता तूं म्हजो हांच्या प्रास चड मोग करताय गी. म्हळ्या तक्षणा वय सोमया हांवें मोग करता म्हणून 3 फावटी ताणें नेगार केल्ल्याक 3 फावटी वय सोमया तांच्या सगळो प्रास सर्वां प्रास हांव तुजो मोग करता म्हणून ताणें भास दिली आनी एक नव्या जिवनाची दिशा ताणें तो जियेलो आनी अशें पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब जालो. तुमी पावलाच्या जिवनाक गेल्यार तो साऊल जावन आसुल्लो. पवित्र सभेक दग दितलो आनी सकड क्रिस्तांवांक बंदिवान करून तांकां दग दोन सगळीं क्रिस्तांव समर्थस नाश करची ताची आशा जावन आशिल्ली. आनी दमास्काच्या वाटेर जेजू ताका दिश्टीक पळोवलो. साऊल साऊल म्हाका तूं कित्याक कश्टिताय म्हूण जेजू ताका दिश्टीक पडोवन विचारतना ताका सुमयाचो ताळो कळ्ळो आनी त्या उपरांत ताचें जिवनच बदल्लें. त्या उपरांत तो एक बळ आदीक मिशनरी जालो. 14 पत्रां ताणें बरयलीं आनी तातूंत देवशास्त्र गूण तरान आटापूण आसा. गूण तरान आटापूण आसा. आमचें सगळें देवशास्त्र सांत जुआंव बाप्तिस्ता उपरांत सांत जुआंव एवँजलिस्ता उपरांत ताचे तावन आयिल्लें म्हणून आमी सांगयेत सुरिल्ल्या पवित्र सभेन. आनी अशें तो एक सांत जावं पावलो. एक धर्मदूत जावं पावलो. वय मोगाच्या भावा आनी भयणी मुठव्या तरान हांचें जिवन आमी पळोवया. हांची परब दोगांयची एकाच दिसा कित्याक आमी आचारसीत आहोत. पवित्र सभेच्या दस्तावेजा प्रकार ते दोगी जण एकच दिसा मार्तीर मेल्ले म्हणून आमकां सांगतात. जेजू जिवन जाल्या उपरांत 60 आनी 37 हांचें मार्तीरपण जाल्लें
आनी एकाच दिसा हांच्यो दोगांयच्यो कुडी सान सेबॅस्टियन कॅटेकुमांत तांच्यो निकेपिल्ल्यो अशें तांची परब सांगाता आमी समरपतांव. पेद्रूच्या जिवनाक आमी गेल्यार ताचें सुरविलें नांव सायमन, जॉनाचो पूत तो, बेतसायदा गलिलियाच्या दर्या देगेचो, कपरनावान तो वस्ती करतलो. काजारी ताचो भाव आंद्रू आनी जीवन तांचें जावन आसलें मासली धरचें. ते मासली धरता आसतना जेजून ताका आपयलें, हांव तुका हांव तुका मनशां पागी करतलो म्हणून जेजून ताका सांगलें. अशें ताका मासल्यांचो पागी आसुल्लो मनशांचो पागी जावन तो कन्वर्टर जालो. देखून ताका जेजू सांगता, तूं जावन आसाय केफस, आरामायीक भाशेन कडप म्हणून अर्थ आनी लाते भाशेन पेत्रूस म्हणून अर्थ. पेद्रूचो भावार्थ गूण जावन आसुल्लो. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता तो फिलिपी प्रांत्यांत आसतना जेजू एक सवाल विचारता सक्कड आपोस्तलांक, मनशा पूत म्हाका पुताक लोक कितें म्हणटा? तेन्ना थोडे म्हणटात तूं प्रवादी म्हणटा, थोडे एलिया म्हणटा, थोडे जेरेमिया म्हणटात, इसाया म्हणटात, पूण तुमी कितें म्हणटात? तेन्ना पेद्रू सक्कळांच्या तर्फेन तो जबाब दिता, तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी तेन्ना जेजू ताका सांगता, पेद्रू तूं जावन आसाय कडप, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. हांव तुका सर्गीच्या राजाच्यो सावयो दितलो. जें कितें संवसारीन तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें, जें कितें तूं संवसारी सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें आसतलें. अशें ताका पयलो पापसाय म्हणून जेजू नेमी अर्था मात्र न्ही, बगार ताका सोडोवचें आनी आडवारचें ताका तो पदवी दिता. आनी उपरांत जेजूच्या जिवनपणा उपरांत तो जावन आसा सक्कळांचो मुखेली. आमी जेजूच्या जिवनपणा उपरांत पळयल्यार जेजू ताका पयलें दिश्टीक पडटा. पवित्र सभेचो उत्तराधिकारी पयलो पापसाय तो जाता. मातियास आपोस्तलाच्या जुदास इस्करियोतो ताणें जीवघात केल्या उपरांत मातियासाक नव्या धर्मताक विंचताना तो मुखेलपण काण घेता. तितलें मात्र न्ही, पेंतेकोस्ताच्या दिसा पयलो शर्माव तो दिता. सनेद्रीन सभे लागीं कडाकडी तो उलयता. पयलें अजाप जुवावटू तो करता आनी तशेंच पयल्या जेरुजलेमाच्या कावन्सिलांत तो मुखेलपण काण घेता. अशें ताचें जिवन जावन आसा. पूण ह्या जिवनाची आनी एक उस आमी पळयल्यार ताचें जिवन तिके उसांबळी जिवन, उद्वेगाचें जिवन, बोगडांचें जिवन. मंगळूरकारांक एक सांगणी हांवें लागल्ली आयकल्या. वेगीस उठचें, वेगीस पडचें न्हयंगी लक्षण मंगळूरकारांचें. तुमी आयकलां जावीत. थोड्यांनी वेगीस उठचें, वेगीस पडचें, बोगडांचें जिवन. सादारण पावलूचें जिवन अशें जावन आसलें. तो एकच पोटी उठतलो, ताचे उपरांत आपल्या अस्कतकायेन तो पडटलो. एक पोटी जेजू गलिलियाच्या सरोवरांत पैन करता आसतना जेजू ताचे शीस पैन करता आसतना जेजू सोलोन येता आनी सकट मेल्ले म्हणटात. तेन्ना एकलो शीस सांगता तो जेजू. वो पेद्रू तक्षण सांगता, तूं जेजू वय जाल्यार म्हाका दर्यांतल्या उदकाचेर सोलोन येवंक तूं फरमाय. ये म्हणटा जेजू. तो दोनींतलो देंवता, सोलोवंक सुरू करता. पूण लारां पळयतना भियेता, बुडोवंक जाता. सुमी म्हाका बचाव कर. आनी सुमी म्हणटा, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं भियेलोय? तशेंच आनी एक संगत आमी पळयता. निमाणे जेवणा वेळार जेजू म्हणटा, सकट तुमी म्हाका सांडटल्यात. पेद्रू म्हणटा, सुमी सकट सांडल्यार हांव तुका सांडचो ना.
देखून जेजू ताका सांगता आज कोंब्यान सात घालच्या पयलें 3 पटी तूं म्हाका नेगार करतलो. आनी तशेंच जालें. तशें पेद्रूचो स्वभाव पूण बरो मनीस, बऱ्या काळजाचो बरो मनीस, जेजूचो अखंड मोग केल्लो आनी व्हरतो भावार्थ आशिल्लो. पावलाच्या जिवनाक आमी एक दिश्ट घाल्यार, ल्हान एक दिश्ट घाल्यार तो बारीस जाणारी. जुदेवशास्त्र आनी ग्रीक संस्कृती तो मस्तू जाणा जाल्लो. ताची पत्रां जाणवायेचें भंडार, धर्मशास्त्राचें भंडार म्हणटा आमी सांगयेत. आनी उपरांत जेंतिलांचो तो आपोस्तल जावन गांवांतल्यान गांव तो गेलो. सोबार नव्यो शिकवण्यो ताच्या पत्रांनी ताणें आमकां दिल्यात. तुमी जावन आसात क्रिस्ताची टेंपलां, पवित्र आत्म्याची टेंपलां, मिस्तीक कूड. पवित्र सभा जावन आसा क्रिस्ताची मिस्तीक कूड. व्यक्ती भावार्था वरवीं नितीवन जाता, नियमशास्त्रा वरवीं न्ही. अशें सोबार नव्यो नव्यो शिकवण्यो ताणें दिल्यात. इतलें मात्र न्ही, क्रिस्ता खातीर तो ताणें मस्तू कश्ट सोंसल्यात. दुसऱ्या पत्रांत, कोरिंथकारांच्या दुसऱ्या पत्रांत 11 अध्याय 23 तावन 20 आनी 5 वळी तो अशें सांगता. जायते पटी हांव बंदेन पडलां, लेख नातलेले मार हांवें केल्यात, कितलेशे पटी मोरोन हांव वाचलां. जुदेवा लागचे 29 मार 5 पटी हांवें केल्यात. 3 पटी रोतांनी म्हाका मारलां, 3 पटी म्हाका पत्रायलां, 3 पटी म्हजें थारू फुटलां. एक रात आनी एक दीस दर्याच्या उदकांत उरलां. कितल्योश्यो राती न्हीद कळोवन भुकेन आनी ताणेन उपास करन हिवाणाकडून पांगरान नासतना हांव कश्टालां. चक्कड सुमया खातीर ताणें सोंसलें. जाल्यार तो रोमाकाराच्या बरयल्ल्या पत्रांत 8 अध्याय 30 आनी 8 वळीन तो सांगता. कोणूच म्हाका क्रिस्तांव मेकळो करूंक सोगसो ना. मरण जावं जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमा व्हरतो या सैमाच्या पुट्ट्यो पदव्यो जावं, सुमयाच्या मोगातावन म्हाका वेगळो करूंक शकचे नात. आनी निमाणें आयच्या दुसऱ्या वचपांत तो आमकां सांगता. तिमोथीकारा बरयल्ल्या पत्रांत म्हजें झूज हांव झुजलां. ताचें मरण लागीं आयिल्लेंच तो म्हणटा, म्हजें झूज हांव झुजलां, शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवलां, म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला आनी नितीवंतपणाचो कुरो मुकुट सुमी निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. वय मोगाच्यानो, ही जावन आसली जिणी पेद्रू आनी पावलाची. भोव भगेवन जिणी, धैर्यादीक जिणी, मिशनरी जिणी. दोगी जण सुमयान दिल्लें झूज ते झुजल्यात. शेवट पर्यंत तांची धांव ते धांवल्यात. भावार्थ तांणी सांबाळला आनी खंडीत जावन तांकां सुमयान नितीवंतपणाचो कुरो, सर्गींच्या राजाचो शांतीपणाचो कुरो आज तांकां दिला. तर तांचे आदर्श आमी घेवया आनी तांचे बरी खऱ्या भावार्थाचे खरे मिशनरी जावंक आमी प्रयत्न करया. आमेन. सुमी सुबी रावया. देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवाक तुया बापा सर्गांत पिकूच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुमया जो पद्दत वेगळो सगलो आमकां मेळटा जल्मलो. आज प्रत्येकाक कसले ताका प्रसाद जाल्लो, तो मेल्यान देवलो, तुजे सामना पडटलो. सर्गार सगलो देवाच्या सपून पापदज्ञा तपली पुसपी भुक्तांचे दुर्बोनी आमची जिणी दिलेली सुदेवी घेऊन या खाते पोळी नितळी मोलमोली.
सुम्यासगी सुम्याव तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळांची काणी स्वीकार कर मोगाळ बापा आमकां सपितां तुका उण्या वायना सोवे घे तूं आमकां भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवोवपा मानतात असलें जावं म्हूण मागात आपल्या मनात आणि महिमेत आमच्याने प्रभू सुरक्षा दबाक सर्वेस्पोर मानून घे देवा आमच्या बापा आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ती दानां बराबर भाग्यवान धनुता पेद्रूची आनी पावलोची खतखती विनोदी तुजे मुखार पावो तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजाच्या एकवटांनी भेटोवणी करून तुका मानतात असली जावंक आमकां फावो कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरात उबारता सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया वयश आमी करून फागो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सस्ताच्या देवा सर काळी आनी सर्वतय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो संतोष बरी काळजाच्या उमाळ्यान तुज्या धर्मदूता वंदिता आमी पेद्रून बावाट उसरलो सगळे वती पावलून त्याच बावाटाची आमकां दिली समजोनी पेद्रून इस्रायलीच्या विश्वासी हिनांतली घडलेली पवित्र सभा सलयली आनी सरयली पावलून तुजो ताळो परसांक आयकासो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो वेगवेगळे तरेन आपापल्या पोण्या परी क्रिस्ती कुटुंबांत आनी राष्ट्रां एक वाटली शेकीन त्या सभावाट्यान रक्तसाक्षी दिली ताणी आनी विश्वासी साकराचे इनाम जोडले दोगांयनी Povit, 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 del paraíso सर्वेस्पोर तू सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे सर्वेस्पोराची नावी येता ताकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र सभे आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपलेच कुशेन कसमरान सुसून वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची
तेचपरीन जवान जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी ससनी कराराचें हें रगत, पथकांचें बोक्साने मेळच्याक, तुमचे बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तेवा रावतले, हे म्हज्या उडासा करात. Bavartoso good purgatoria. Sonia Jesu, तुझे मरण आम्ही स्मारता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही प्रकटता. Sonia Jesu, आम्ही प्रेता. बापा जेजूच्या मरणा सोबन पुन्हा जिवंतपणा सोम व्यक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत सोवंडो आनी सुरणीची काल सुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कुडगा सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे प्रितमेचे विस्तार तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टेगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरये देवाचे माये सांगती भाग्योन दम दिता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरेंद्राची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयलें मागणें भक्तीपणान आमी आतां मागया. आमच्या बापा सगळींच्या तुझें नांव पवित्र, तुजें राज्य येवं, आमचो दिसपट्टो आमकां दी आनी आमी आमचे सुर्याक शिकता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दांडे पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवाद दय कुर्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सुरेंद्रा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकारांतली वाटाय. कित्याला सुरती पुदुनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजें धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचे न्ही सुमिया पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे परमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सुवे आसो. तुमचे सुवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी.
हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचेर आमचे पाप काडटा ती या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत आमी सर सुभागी स्त्रियाचे म्हज्या तरेचे म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पातयेतां. हांव सर्व वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेतां. जेजू, ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटीत जातां. जेजू, तुजे तावन केदीकच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका. आमेन. जिविता सोबुडो आमकां दितां सासली जिविता तुमकां आपयतां. जिविता सोबुडो तुमकां दितां सासली जिविता तुमकां आपयतां. घेयात खाया आमसया सर्गीचे बाणाका दादोसया सुन्यात सर्गीचे पोषण मिचीचे देवी की दाता कमोकानी टावची सोम्याचे तुझे सोम्याधिकार सर्गीचे पोषण मिचीचे दैवी दातां कामोकाने टावची दी सोम्याधेने तुझे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या पोय सभेच्या एकवटान आमच्या गोळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला आणि ताची कुडरगास आमी सेवल्यान. या संस्काराच्या गटायेन आणि भगिवन पेद्रूच्या आणि पौलोच्या विनवणेन सदां तुझ्या पोय सभेचो एकवट सांबाळूंक आणि तुवें विसलेल्या गोवळ्यांकाल तुका विश्वासी रावोंक आमी आतां भास दिता.
आणि ही भास पाळूंक तुजी कृपा मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोबे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आणि पवित्रोत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडुपकार. दय करून बसा. भोवन निबडिनो तुमकां सुमेस्तांक आमी कर्मेलीत फ्राद एक अपुरबायचो दीस मागता. गुड मॉर्निंग. तशेंच आईच्या परबेचे सुभाशे आमी तुमकां पाठयता. ह्या हप्त्यांत जुलैच्या 3 तारखेर सोमारा आमी सांत थॉमस भारताचो आपोत्सोल हाचो दाबाचो संभ्रमता. जुलय म्हयन्यांत हांव न्हू हांगासर पयल्या ब्रेस्तारा भुरग्यां खातीर आनी तिसऱ्या ब्रेस्तारा पिडेस्तां खातीर विशेश मागणे 9 उपरांत आसतले. कार्मेल सायबीण आमकां सगळ्यांक मोगाची आनी बेंतीण आमी नेसोनो ही आमची भक्त ह्या आमच्या मायेतय पासारता. मात न्ही तिचो आदार तिची ससाय आमकां सदांच आसा. जुलैच्या 16 तारखेर व्हडा दाबाजान आमी हें फेस्त संभ्रमता. त्या दिसा सकाळीं 6 वरार 7:30 वरार आनी संजेच्या 6 वरार फेस्ताची मिसां हांगासर आसात. आनी ह्या फेस्ताक तयारी जावन 9 दिसाचें नोवेन जुलैच्या 7 तारखेर सुरवात जाता. आनी ह्या फावटी आमी फेस्ताक विशय विंचलेलो आसा कार्मेल मायेचो सांगात मनशा कुळाक एक व्हड सकत. आनी ह्या नोवेनाची मिसां अशीं आसात सकाळींच्या 6 वरार आनी सकाळींच्या 6:30 वरार आनी संजेच्या 6 वरार. जायतीं जाणां पयशे लावन हांगासर येतात. तांकां नोवेनांत भाग घेवचे खातीर 10:30 वरार एक मीस आमी आसा केला. सकाळीं 6:30 वरार संजेच्या 6 वरार आनी दिसा मदें 10:30 वरार. अपुरबायेचे विशय आमी ह्या नोवेनाक विंचल्यात. तुमी ह्या नोवेनांत तशेंच फेस्तांत भाग घेवन मोरयेची ससाय जोडिजे म्हूण आमची आशा. ह्या हप्त्यांत मंगळारा दिसा बाळक जेजू कुटुंबाच्या सांद्यांनी हांगासर येवन हें सगळें पूण शेत नितळ केलां. तांच्या उदार मनाच्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा. तशींच जायतीं हांगा स्वयं प्रेरीत जावन तांची सेवा दितात. ह्या सगळ्यांचो आमी आभार मानता आनी बाळका जेजूची आशिर्वादां तांचेर आमी मागता. कोंकणी नाटक सभा मंगळूर ह्या वर्साय विविध कोंकणी स्पर्धे मांडून हाडते आसा. भाशान गायन नकली नेसना नाच आनी ओव्यो वेच स्पर्धो तुमची तालेंतां प्रदर्शन तशेंच उर्जीत करूंक एक भांगराळो अवकाश सडीत विवर नोटीस बोर्डार आसा. ह्याच ऑक्टोबराच्या 20 आनी 6 तारखेतावन नोव्हेंबराच्या 5 तारखे म्हणसर आमी इस्रायलाच्या पवित्र जाग्यांक एक यात्रेक पयण आसा केला. 2 जण कर्मेलीत याजक तुमकां सांगात दितले. ह्या अपूर्व यात्रेक पयणाक सिरवंक मोन आसा तांणी आमकां ऑफिसान मेळचें. पवित्र पुस्तकाचो आयोग मंगळूर दिएसीज आनी एफाता बिब्लिकल सेंटर मार्काच्या वांजेलाचेर ह्या जुलय म्हयन्याच्या 5 सोनवरांनी बायबल क्लास मांडून हाडता. सोनवराच्या दिसांनी संजेच्या 3 तावन 6 वरां पर्यंत मंगळज्योती बाजोडी हांगासर ही क्लास चलतली. फादर विन्सेंट सिक्वेरा हाका तुमी संपर्क करचो. ताचो विवर नोटीस बोर्डार आसा. जुलय म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा हर एका म्हयन्याच्या पयल्या आयतारा हांगासर मंगळूरू दिएसीसीचें कॅरिस्मेटीक संचालन कॅरिस्मेटीक मागणे मांडून हाडटा. फाटल्या 20 वर्सां तावन हें मागणें हांगा चलून नासलें पूण फाटल्या दिसांनी कोविडाक लागून हें मागणें बंद जाल्लें आनी आतां परतून तें जिवाळ करते आसा. ह्या म्हयन्यान म्हणजे जुलयच्या 2 तारखेर आयतारा संजेच्या 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत हें मागणें शिवमोगा दिएसीसीचे मनदिकबाग पियूस सोजू चलोवन व्हरतले. ह्या मागण्यांत भाग घेवंक तुमकां आपोवणें दिता. देव बरें करूं. बाळका जेजूच्या नोवेनाक देंबे घालया. प्रागाच्या बाळका जेजूचे नवेन मनशाच्या भुरग्या सांगात रावसो म्हजो संतोष म्हणटा. सोमी
जेसू मनशांचो इश्ट जावन जियेलो सरदाराच्या गरजांनी तो मनशाक पावलो पिडा गुणकन दैवीक वैस म्हळें नांव ताका फावो जालें नेणाराक शिकयलो जेसू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो मनशाच्या गरजांनी तो पावता प्रागसो जेसू वळख म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता थोडो वेळ मौन रावून आमची सर्व खासगी गरजो बाळका जेजूक समर्पण दिवया कुटुंबा पासत प्रत्येक रितीन विविध कश्टाक वळख जाल्ल्या अनासमाधानाक सांपडलेल्या कुटुंबा पासत ती मागया आमकां जाय पुरतो पावस मेळोवन क्रशेचें काम बऱ्यान जावच्या पासत मागया गल्फांतलो आमचो लोक रजेर गांवाक येते आसात तांचे पयन बऱ्यान जावच्याक आनी सुटयेचे दीस कुटुंबा सांगाता करसूंच्याक मागया प्रत्येक रितीन मणिपुरांत मती आनी धर्मीय झगड्या वळख जावन कोश्टोंच्या आमच्या क्रिस्ती भावंडा पासत प्रत्येक रितीन उडास काडया आमची सर्व खासगी ते सावास सांगात घालून म्हणया हे भगेवंची सुबाळका तुजी सर पदवी हाच्या भितर हांव उडावपी केली आसता तुजो हात बेसांवा देवून बुकोल्लो आसता तुका पातयेनी उलो मारतल्या सगळ्यान दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बरें आमीन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं मान मरी कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ ज्यो कुशीचे जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे ह्या जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजाचेर काकुळतेची दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सरपळोवन आमी मागता जितले बिरमोतीन भरले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्विकार सुंदी इतल्या तरेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे वयले सर कश्ट आनी रासपण तुजी कुमोक आनी बुसावण आमकां धाड मैं सांगता मनशां सदां सर्वता आमेन जेजू बाळकान आमचे केल्ल्या सर उपकारांक अर्घा दिवन सांगता म्हणया ए भो उदार बाळक जेजू जे मुखार आमी सरपडता तुवें आमकां दया केल्या त्या व्हडल्या उपकारा खातीर आमचे अर्घा भेटोवंक आमी आयल्या तुका कुळती आमी वर्णितल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातेरी तुजे मुखार दवरता हे म्हाजे मरिफात बग सगळ्यान विस्तारून दी सर क्रिस्तांव तुज्या बाळपणा मान घेवन दी तुजी कळनातली दैवीक मज सोडून दी सस्तुती आनी महिमा जावं बाळका जेजू आमेन सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे रावूं आनी तुमचें संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावूं आनी तुमकां सांबाळूं तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावूं आनी तुमकां राखूं तुमचे वयर तो रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सवय जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन प्रकाच्या जेजू बाळका माग करता लागी आनी पयस संगी सगळ्या मामी तुजी वणिता तुजी बरी
आदार मागता बिजू बाळकम कारा विज्ञान वरांतले तूं सांबाळ माया मोगाची ती कुर्पेची बेसाव ती आमकां कुर्पेची बेसाव मुखाळ पुत्रा सवे आमपार मुर्या शिरुआती आमच्या देवा आमच्या दुस्मानले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र नामी आमेन.